तुका आमी वंदिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मोगाचे न्हू, ह्या येवकरिस्ताच्या मेजा भावती हजार जाल्या तुमकां समेस्तांक हार्दिक स्वागत. आज आमकां 14 जाणां नेंतुल्या भुरग्यांक व्हरतो संतोसाचो दीस. जायत्या दिसांतोन राखून रावली संतोसाची घडी लागीं पावल्या. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी राखून आसलो जेजू उंड्या आनी वायना रुपार पयले फावटी आमच्या काळजांत येता आनी आमकां आत्मीक कानांद दोशी करता. ह्या खातीर देवाक आमी अर्घ दिता. येवकरिस्तांत जेजूक जेवच्या आमी सर्वांनी समर्पीत जिवीत जिवंक उर्बेस्त उरूंक गरज आसचो दैवीक आदार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागून घेवया. आज आमच्या पिरगजेक वर्तो संभ्रम. आमच्या पिरगजेंतलीं 14 भुरगीं पयले फावटी जेजू तांच्या काळजांत स्विकार करतात. ह्या संदर्भार ह्या भुरग्यां खातीर तांच्या वडिलां खातीर आमी मागया. आमी आतां आमच्या काळजांत सोम्याक घेवंक तयार करच्याक आमच्या पातकां उडास आमी काडया. देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसाणें मागया. आमची पातकां उसान म्हणया. हांव पातकां सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवंसदान समकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं. आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
प्रार्थुया. आयचे अर्गामीस भेटयतात लॉरेन्स श्याम डिसिल्वा सांजुजे पयलो वाडो, अर्गामीस गॅल्विन सावियो मास्कर्नास सांग गाब्रियल तिसरो वाडो. तांच्या गरजां खातीर तशेंच आम्हा सर्वांच्या गरजां खातीर मागया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या पुता जेजूक तुवें पुनर्जीवन केलोय आनी मनशा कुळाचो फुडारी आनी सोडवणदार जावन नेमलोय. सरसने बराबर ताका वाकाणू, ताचे घडचें पातकांचें बोगसाणें आनी दैवी जिवीत घेवन उपकारी काळजान मरा पर्यंत ताचो फाटलाव करूं आनी ताच्या मोगान आमच्या भाव भयणीच्या साखरेक लागूंक आमकां कृपा दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. दमदूतांची कृत्या पुस्तकांतले वाचप. तांणी दमदूतांक भितर हाडले आनी सानेद्रेन सभे हुजीर उबे केले. उपरांत श्रेष्ठ याजकान तांचो असो विचार केलो, त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनाये म्हणून आमी तुमकां खडक ताकीद दिल्ली, पूण तुमी तुमचे शिकोवन अख्ख्या जेरुसलेमान फायज केल्या आनी त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात. तवळ पेद्रून आनी दमदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाक घाल जायजे, मनशांक न्हय. तुमी कुर्सार उमकळोवन जिवीशी मरलेल्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान जिवन तुटयलां. ताचे वरवीं इस्रायल परजेन जिणी बदलूंक आनी तांच्या पदकांचे बोगसाणे जोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सोडवणदार म्हूण उंच उबारला. ह्या सर घडलेल्या संगतीन आमी आनी पवित्र आत्मो सुसाक्स आपणाक खाल जातल्या सोमेस्तांक देवान हस्त पवित्र आत्मो दिला. देवाचे उतर हें, ताच्या पवित्र नावांक अर्गां दिवन हर्शिया. ताचो राग गड्डे नेवता पूण ताची दया जीवनभर बाळटा. सगळी रात जरी दुकानी काडूंक पडली तरी फांत्यार काळजान उल्हास उदेवन येता. आमी तुका वाकणटा सर्वेस्परा, कित्याक तुवें आमकां
पान पुस्तकांतले वाचप. हांव वानिकी पिळोवन आसतना म्हाका आयकल्लो लेख नीत ना तितल्या देवदूतांचो ताळो. सिंहासनाचे त्या 4 जिव्यांचे आनी मालगाड्यांचे भोंवतणी रावोन व्हडल्या ताळ्यान ते म्हणटले. जिवेशी मारलेले ते शेळयेक फावो सर पदवी, तशेंच ग्रेस्तकाय, जानवाय, बळ, मान, महिमा आनी स्तुती, आनी सर्गी संवसारी आनी पाताळी आनी दर्यांत आसलेली म्हणजे सगळे श्रेश्ठ चिन्स रचना अशें म्हणटली ते हांवें आयकलें. सिंहासनार बसलेल्याक आनी शेळयेक जावं होगलाप, मान, महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक. तेदवां त्यो 4 जिव्यो आमेन म्हणून जाप दिताल्यो आनी मालगाडे सरपडून नमस्कार करतले. देवाचें उतर हे. देवाचे वॉर्ड ऑफ गॉड. Servespor tuमचे सवय आसूं. जुवां परमानेंट जेजू क्रिस्ताचे सुवार्ता. महिमा तुका येसुम्या. उपरांत तिबेरिया सरोवराच्या वेळेर जेजू परत्यान एक फावटी आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो. तें अशें घडलें. सिमोन पेद्रू, जवळो म्हणटा तो तोमास, गालिलयाच्या काना शहराचो नतनाएल, जेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां मदले हेर 2 सांगाता आसले. सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें, हांव मासळी पागूंक वेतां. तांणी ताका म्हळें, आमीय तुजे सांगाता येता. अशें भायर सवन ते दोनीर चडले. पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उजवाडून येताना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना. इश्टानो, कांय तरी मासळी पडल्या गी म्हूण तांचे लागीं ताणें विचारलें. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. तुमचें जाळ दोनीचे उजवे बोगलेक उडोवन पळया, तुमकां मेळटली म्हूण ताणें म्हणटच तांणी जाळ उडयलें. तवळ मासळी इतली पडली तांच्यान जाळ वडोवंक जालें ना. तितल्यार जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमी सुतो. तो सोमी म्हूण सिमोन पेद्रून आयकतच मासळी पाकतना काण दवरलें वयलें वस्तूर पेंकटाक रेवडावन ताणें सरोवरांत उडी मारली. पूण हेर शीस मासळ्यांनी भरिल्लें जाळ वडीत दोनीचेर पाटी आयले. तडीत हांव ते चड पयस नातले, चडुने 200 हातीभर जायत. तडीर देंवतच थंय तांणी इंगड्याचो उजो आनी त्या उज्यार मासळी देखली आनी थंय उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आत्तां धरिल्ल्यांतली थोडी मासळी हांगा हाडा. देखून सिमोन पेद्रू दोनीर सोडून जाळ तडीक व्हरून हाडून आयलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो, मेजून 153. इतली मासळी आसुनूय जाळ पिंजोवंक नातलें. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसां मदल्या एकल्याकय दैर पावलें ना. तो सोमीस म्हूण ते जाणा जाल्ले. तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातींक घेवन ताणें तांकां दिलो.
तेच बरे मासळी तांकां दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलेलो हें तिसरे फावटीं. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. जेजू क्रिस्त तें म्हज्या मोगाच्या भुरग्यांनो आनी भुरग्यांच्या वडिलांनो. पयलो कुमगार मेळचीं भुरगीं, तुमच्या जिवितांत आज एक वर्तो दीस. तुमी बुद्ध प्रकाशाक पावल्या उपरांत वर्त्या संभ्रमाचो दीस आज. त्या दिसा खातीर जायती तयारी तुमी केल्या. दोतोन शिकल्यात, बरी मुस्तायकी न्हेसल्यात, बेगी उठल्यात आज हांगासर सोम्याक तुमच्या काळजान घेवच्याक वर्ती तयारी करून आयल्यात. तुमी मात न्ही, तुमच्या वडिलांनी वर्ती तयारी केल्या. जेजूच्या 12 जाणां शिसांक पयलो कुमगार मेळिल्लो. केदाळ म्हणलें कळीत आसा तुमकां? जेजूच्या 12 जाणां शिसांक पयलो कुमगार मेळिल्लो. निमण्या ब्रेस्तारा दिसा जेजून उंडो आनी वायट मोड आपलेंच मांस आनी रगत शिसांक ताणें वांटिल्लें. आज तोच जेजू तुमकांय ताचें मांस रगत वांटता आनी तुमच्या काळजांत तुमच्या कुटुंबांत तो येता. नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांसाचो चक्रवर्ती जावन विसलेल्या वेळार ताका कोणे एकल्यान सवाल केलें, चक्रवर्ती तुज्या जिवितांत वर्तो दीस खंयचो? तूं राय जाल्लो गी, चक्रवर्ती जावन विसरलो गी. आनी बोनापार्ट जाप दिवन म्हणटा, न्हय, आयचो दीस न्हय, म्हज्या पयल्या कुमगाराचो. त्या दिसा सगळ्या संवसाराचो आनी सर्गाचो जेजू म्हज्या काळजांत आयिल्लो. मोगाच्या भुरग्यांनो, आज तुमचो दीस वर्तो दीस. जेजू क्रिस्त सगळ्या संवसाराचो आनी सर्गाचो राय तुमच्या काळजांत येता, तुमचे लागीं रावता, तुमकां बेसांव दिता आनी तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वडिलांचेर आशिर्वाद दिता. देखून बोवरतो राय, बरतो दीस तुमकां. एका गांवांत एक भुरगो आसलो, कुमगार मेळिल्लो भुरगो. ताचें नांव सिरील. सदां इस्काला वेतालो. इस्कल ताच्या घरांत मस्त पयस आसलें, देखून ताच्या इश्टा सांगाता करसूंक ताका वेळ करसूंक ताका जायनासलें. बेगीन तो पाटीं घरा वेतालो पयस आसल्यान. ताच्या घरा लागीं एक रूख आसलो, आंब्या रूख. आंब्या रुखा लागीं ताणें खेळचें आसलें. त्या वेळार तो आंब्या रुखी उलयतालो. हर एक फावटी तांच्या मदें संभाशण चलतालें आनी एकामेकां उलयताले. त्या आंब्या रुखार एका फांट्या तो आनी एका फांट्याक सिरील तो भुरगो उरतालो, खेळटालो. आंब्या रुखा लागीं उलोवन थोडे आंबे खावन घरा वेतालो. वर्सां 5 जालीं. तो भुरगो 10वेक पावल्ल्या वेळार इलें इलें पातळ जालें त्या रुखा लागीं वेचें. त्या रुखाक बेजार जालें आनी एक दीस ताणें 5 जाता आसतना तो भुरगो तो आंब्या रुख आपयता. आरे बाबा, तूं हांगा ये. फाटल्या सबार तेंपात हांव तुका पळयता, तूं वेळ करन येताय, म्हाका मेळनाय, म्हाका मेळनाय, पाटी वेताय, म्हजे लागीं खेळनाय, कित्या खातीर? आनी तो भुरगो म्हणटा, ना आतां व्हड जालां, मिशो आयल्यात म्हाका, 10वे क्लासींत आसा, थोड्या चेडवां भुरग्यांक हांव पळयता, म्हाका पयशे जाय, म्हाका मुस्तायकी जाय, म्हाका शूज जाय, म्हाका कॉलेजी वचोंक आसा, पयशे जाय म्हाका. आंब्या रुखा तुजे लागीं पयशे आसात गी. आंब्या रूख म्हणलो, म्हजे लागीं पयशे नात, पण म्हजे लागीं आंबे आसात. ह्या आंब्या रुखा वयले सगळे आंबे तूं काड आनी व्हरून वीक. तातूंत मेळिल्ले पयशे आसात पळय, त्या पयशान तुका मुस्तायकी काणगे, शूज काणगे आनी तुज्या कॉलेजी वताना खर्चाक तुका जातलें. त्या भुरग्यान आंबे काडले आनी विकले. त्या मोलान ताका मेळिल्ल्या पयशांनी मुस्तायकी काणगेली, कॉलेजी गेलो. उपरांत ताका त्या रुखाची विसर पडली. सबार वर्सां उपरांत परत्यान ताणें 5 जाता आसतना आंब्या रुखान पळयलें, अरे तरणाट्या, मस्त वर्सां तावन तूं म्हजे लागीं येनाय, म्हजो मोग करिनाय, म्हजे लागीं उलयनाय, आज ये, कितें समस्या आसा तुका? आनी तो तरणाटो सिरील म्हणलो, हांवें आतां खाजर जावं चिंतलां, म्हाका एक घर जाय, म्हाका पयशे जाय, तुजे लागीं आसात गी पयशे, दिवेत गी. आंब्या रूख म्हणलो, म्हजे लागीं पयशे नात, पूण म्हजे व्हडले व्हडले फांटे आसात, ते सगळे फांटे तूं काड, ते खातून व्हर, त्या फांटे खातीर घर बांद, उरले फांटे तूं वीक, तुका पयशे जातले, काजार जावे तुवें आनी गम्मतायेन तुजें जिवीत तुवें सारयेत.
त्या तरणाट्यान असल्या पुरा फांटे काडले, ते विकले, घर बांदले, वटल्या रितीन काजर जालो, परत्यान त्या आंब्या रुखाची ताका विसर पडली. अशें वर्सां पाशार जाता आसतना एक दीस हो तरणाटो इल्लेशें बेजारायन इल्लें दुकान त्या रुखासाठी येता आसतना रुखान परत नापयलें, त्या तरणाट्या तूं काजर जालाय, ताजे उपरांत तुजी खबर ना, खंय आसाय तूं? तो म्हणलो हांव गांवांत आसा, बायल भुरगीं आसात, करकरे जातात, म्हजे लागीं आतां कांय ना म्हजे लागीं, हांवें ह्या गांव सोड न्हू ह्या न्हय पलतडीच्या गांवा वेचम चिंतलान थंय काम करूंक जाय, देखून म्हाका एक दोण जाय, दोण करून पयशे नात म्हाका ह्या पलतडी न्हंयच्या पलतडी वचोंक, म्हाका इल्लें कोमो करताय की. आनी त्या रुखान म्हळें, म्हाकाच तूं खातर, व्हडलो रूख आसा हांव, म्हाका खातर, आनी तुका दोण करयेत, उरलें तुका रुकोड विकयेत, पयशे मेळटले. त्या तरणाट्यान रूख कातरलो, तातूंत दोण केली, मेळिल्लें उरलें पळय ताणें विकलें, दोण काण घेवन त्या न्हंयच्या पलतडी गांवाक गेलो. आनी थंयसर तो वेता आसतना त्या रुखाक परतून तो विसरलो. मस्त वर्सां प्राय उपरांत तो म्हातारो जाल्लो, चलोवन ताका जायनातलें, बॉडी तेंकून तो वेता आसतना त्या रुखा मुखल्यान पाशार जाता. आनी त्या वेळार तो रूख म्हणटा, हे म्हाताऱ्या खंय वेताय तूं? तूं म्हजो इश्ट न्ही गी, तुका हांव आसा न्ही गी, खंय वेताय तूं? म्हजी जिणी निराशी जाल्या, म्हजें म्हणलें कोणूच ना, बायल भुरगीं बरें विंगड जाल्यांत हांव एकसुरो जालां, म्हाका थोडो विश्रांत घेवंक जागो जाय. आनी ताका रूख म्हणटा, ये म्हजे तूं बस. त्या रुखाचें मूळ मात आसलें, स्टेम, म्हजेर बस तूं. ताचेर तो बसता, थंयसर तो आराम घेता. त्या रुखान सगळें त्या तरणाट्या खातीर, भुरग्या खातीर दिलें. त्या रुखाक कितें नांव दिवयेत आमी? देव स्वरूप म्हणयेत गी, गिवींग ट्री, सॅक्रिफायसींग ट्री, सॅक्रिफायस केल्लो रूख, जनरस ट्री. ह्या रुखान कांयच दवरिनासतना सगळें ताणें त्या तरणाट्या खातीर दिलें आनी तो संत्रप जालो. आज मोगाच्या भुरग्यांनो, तुमी जेजू घेतात तुमच्या काळजांत, जेजून कितलें दिलें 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 आनी निमाणें आपलेंच मास्रग दिलें. आपलो जीव कुर्सार पेटोवन आमकां सर्वांक सासणी जिविताचें काण दिलें. ताणें पयलें लोकांक शिकयलें, आपोस्तलां विसरून काडलें, तांकां तरबेती दिली, भुरग्यांचेर आशिर्वाद दिलें, पिडेस्तांक गूण केलें, असर्यां केलीं, मेल्ल्यान जिवंत केलें आनी निमाणें आपलें मास्रगत सगळ्यां खातीर, मनशा कुळा खातीर ताणें वांटून दिलें. जेजू एक जनरस गिवर, दादोशी, ताणें कितेंच बाकी दवरनासतना. देखून सांजो आमच्या वांजेन आमी आयकता, सोम्यान आमचो इतलो मोग केला की कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताणें मोग केला. कांयच बाकी दवरनासतना आमकां हर एकल्याक ताचे यीस जावन घेतल्यात. वी आर फ्रेंड ऑफ जीजस. जेजून आमकां हर एकल्याक ताचे यीस जावन घेतल्यात. आनी अशें आसतना तो जेजू आज ह्या भुरग्यांच्या काळजांत येता. आनी मोगाच्या भुरग्यांनो, जेजून तुमकां दिलां ताचेंच मास्रगत, तो सर्वच तुमकां दिता, तुमकां बेसांवां दिता. आनी देखून तुमी जेजू घेता आसतना तुमी कांयपणी हेरांक दी जाय. कितें दिव येता? हंगेरीची राणी आसली, एक पटेन ती गोड्याचेर पैण करता आसतना एक भिकारी मुखार आयलो खंय, आनी त्या राणये लागीं आपले हात मुखार उसोन म्हणलो खंय, राणये म्हाका कांयपण दी. राणी म्हणाली की तुजे लागीं कितें आसा तें म्हाका दी. म्हजे लागीं कांय ना, हांव भिकारी, हांव दुर्बळो, म्हजे लागीं कांय ना. आनी राणी म्हणाली की तुजे लागीं कांय ना, तुजे लागीं हात आसात आनी एका दुर्बळ्या उखलून तूं वर, तुजे लागीं पांय आसात आनी एकल्या जागीं तूं चल, तुजे लागीं तोंड आसा, जीब आसा, दोन बरीं उतरां उलय, तुजे लागीं दोळे आसात आनी एकल्या थंय करुणायेन मोगान तूं पळय, तुजे लागीं बुदवंतकाय आसा, तुजें ज्ञान वांटून दी. तूं दुर्बळ म्हण नाका, तूं भिकारी म्हण नाका, देवान तुका दिल्लें साबार तालेंत आसात, बरेंपण आसा, तें वांटून तूं घे. मोगाच्या भुरग्यांनो, आज तुमी जेजू घेतात आनी फाल्यां आसता तुमी पेल्या खातीर इल्लेशेपणी दी जाय. कितें दिव येता? तुमचें शिकप बरें शिकलें जाल्यार तुमचें ज्ञान तुमी सडे येता, वृद्धी करी येता.
घरांत तुमच्या मम्मा डॅडीक कांय इल्ली कुमक केली जाल्यार इल्लोसो वेळ तुमी दिव येता. तुमचे सांगत असल्या भुरग्यांक कांय पूण इल्लेशें शिकपांत कुमक केली जाल्यार, कांय एक दोन उतरां बरीं उलयलीं जाल्यार, कांय हेरांक इल्लीशी कुमक केली जाल्यार तुमी जेजूक वांडटात. फाल्यां ह्या जुनान तुमी इस्काला वेतात. ही दोय मुस्तायकी गेली जाल्यार ह्या माथ्याक खेप आनी तुवालो मागल्यार तुमी पयल्या कुंगारचीं भुरगीं म्हण तांकां कळटलें. पूण तशें वचनात, तुमी युनिफॉर्म घालून वेतात. पूण तुमी वेता आसतना तुमी जेजू व्हरून येतात. तुमी तुमचे सांगाता जेजू आसा. यू आर एनदर क्रायस्ट. तूं आनी एक क्रिस्त जाताय. आनी तशें म्हणटा आसतना तुमी हर एकल्याक कळ जाय. यू आर डिफरंट. तुमी हेरां भुरग्यां बरें न्ही. तुमचें तें बदलावण जाता. बदलावण जाल्या कित्याक जेजू तुमचे सांगता आसा. आनी अशें आसतना तुमी दैरादीक जातात, तुमी जाणटीं जातात, तुमी हेरांक कुमक करचीं जातात. आनी अशें तुमी जेजूकच हेरांक तुमी दितात. हेरांक जेजूक दिवचीं भुरगीं तुमी जाया. यू आर द चिल्ड्रन ऑफ गॉड. गिव जिजस टू अदर्स. जेजूक तुमी हेरांक वांटून दिया. तुमच्या बऱ्या शेगुणा मुखांत्र, तुमी हेरांक कुमक करच्या मुखांत्र, तुमच्या जाणवाये मुखांत्र, बऱ्या नट्या मुखांत्र आनी आवय बापायन शिकयल्ल्या बऱ्या मावल्या मुखांत्र जेजूक तुमी हेरांक दिलें जाल्यार खंडीत जावन जेजू तुमचे संतोश पावतलो. आनी मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, भाग्यवंत फ्रांसीस पाप साहेब म्हणटा, आमी घरा भुरग्यांक दोतोन शिकय जाय. इगर्जे शिकोवच्याके पयलें घरांत भुरग्यांक दोतोन शिकय जाय. आमचीं कुटुंबां भावार्थाचीं पाळणीं जाय जाय. भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक आमचीं पाळणीं आसात घरा, पूण आमचीं कुटुंबां भावार्थाचीं पाळणीं जाय जाय. म्हणजे भावार्थ आमच्या कुटुंबांनी वागय जाय. हांवें हे फुडें सांगिल्लें, एक भुरगो म्हजे लागीं विचारले बाळा तुका दोतोन येता गी? दोतोन विचारलें कांय दोतोन येना. तो म्हणलो आमच्या घरांत मागणी ना. म्हज्या मम्मीक मागणी येनात, आमकां मागणी म्हणनात. तुमी वडिलां तुमच्या भुरग्यांक तुमी मागणी शिकय जाय. तुमी ती जबाबदारी तुमच्या काजरा वेळार काणगेली, लग्ना वेळार काणगेल्ली. तुमच्या भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक भावार्थान वागोवंक तें तुमी पाळोवंक जाय. वर्ड्स फ्लाय, एग्जाम्पल एट्रॅक्ट. उतरां तुमी कितें म्हणटात बळ्या भुरग्यां लागत तीं वयल्यान येतात, तीं माजोवन वेतात या उबोन वेतात. कितें तुमी जी येतात तें भुरगीं स्विकार करतात. भुरग्यांक तुमी हर एका दिसा सांजेच्या आमोरी तेरच्या वेळार बेसांव दितात. भुरग्यांक तुमी बेसांवां जाय जाय. यू आर टू बी द ब्लेसिंग्स टू द चिल्ड्रन. बेसांवां दिवची मात न्ही, बेसांवां जाय जाय. म्हणजे तुमी भुरग्यांक बऱ्या मावल्यांनी जिये जाय, बऱ्या शेगुणान तुमी जिये जाय. तुमी घोव दादलो स्त्री भुरग्यांक तुमच्या एकामेका ते मोगान तुमी जियेतात, बऱ्या मावल्यांनी तुमी जियेतात, बऱ्या नट्यान तुमी जियेतात. भुरग्यांक तुमी बरी देख दितल्यात आनी खंडीत जावनी भुरग्यांक जेजूची वळख तुमी दितल्यात. तर मोगाच्या भुरग्यांनो, तुमकां सर्वांक आमी उल्हासीत. तुमी आज जेजू तुमच्या काळजान घेता आसतना त्या काळजान जेजू सदांच तुमी दवरा आनी तुमच्या जिवितांत सदांच तुमी दिया. आनी वडिलांनो, त्या भुरग्यांक तुमी बेसांव दिया, बेसांव जाया. अशें तुमचीं कुटुंबां मोगाचीं, जेजूच्या आशिर्वादाचीं जावं दीत. जेजून आपल्या शिसांक सांगिल्लें, म्हज्या शेळयांक सरय. सांपेद्रू सांगिल्लें, आज तो तुमकां आमकां हर एकल्याक सांगता, आमच्या जिणये मुखांत्र जेजूची वळख आमी हेरांक दिवच्याक तस जेजू आमकां आशिर्वादां देण्यानी बरों. आमेन. उबे रावन आमचो भावार्थ आतां उसारुया. सतमंतां देवाक, सर पदवेदरा बापाक, सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभवलो, अवकार मोरयेंत हांव जल्मलो, पोंच पिलाताकात आनी कस असले, ताका कुर्सा झडलो, तो मेलो आनी ताका आनीक पिलो, तो मेल्ल्या मदें देवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गास सोडलो, सर पदवेदा देवाच्या उजव्या बसला, थंय तां जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूं येतलो. सतमंतां पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसाणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. भावार्थाची प्रार्थना. आमची मागणी देवा समोर आमी भेटोवया. भुरग्यांची मागणी देव बेगीन स्विकार करता आनी भुरग्यांचेर आनी आमचेर विशेश आशिर्वादां वता. त्या देवा थंय विस्वासान, भक्तीपणान आमची मागणी आतां आमी भेटोवया. सर्गीच्या बापा, धार्मीक मुखेल्यांक तुमच्या आपोवण्यांक
पवजल्ली जिणीच्यो जायची दैवीक सकत लाभे म्हूण मागता. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी ऐक. बापा आमच्या भुरग्यांची मागणी ऐक. आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सेवेच्या स्पिरिटान लोकांची सेवा करूंक तुझ्या जन्मयेन बोर म्हूण मागता. बापा आमची भुरग्यांची मागणी ऐक. आज आमी 14 जाणां नेणतली भुरगीं पयले फावटी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रागत सेवतना तुजें जिवीत आमच्या काळजांत वाळय आनी जेजू ते सदांच एकवटान रावूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमची भुरग्यांची मागणी ऐक. आमकां जेजूची वळख दिवन ताका भक्तीपुनी सेवंक तयार केल्ल्या पाद्रबांक सिस्टरीक तुज्या आशिर्वादांनी भर. तांच्या वावरांत तृप्ती लाभे म्हूण मागता. आमची भुरग्यांची मागणी ऐक. आमकां ख्रिस्ती कुटुंबान जल्म दिवन बरी आवय बापाय आनी सर कुटुंबांच्या सांद्यांक दिलय. तांकां बरी भलायकी आनी संतोष दी आनी तुज्या बेसवांनी तांकां भर म्हूण मागता. बापा आमच्या भुरग्यांची मागणी ऐक. तुझ्या पुताच्या पवित्र जावनात भाग घेवंक हांगासर आजर जाल्ल्या सर्वांचे तुजी दैवीक ताकद वालो दी. तशेंच पवित्र एवकरिस्तांत सदांच भाग घेवंक कृपा लाभय म्हूण मागता. बापा आमच्या भुरग्यांची मागणी ऐक. सर्गींच्या मोगाळ बापा ही आमच्या भुरग्यांनी केल्ली मागणी तूं स्विकार कर. आमच्या काळजांत तूं येताय. आमकां तूं राख सांबाळान चलय. आमकां गरजेचो पावस तूं धाड. आमच्या सगळ्या पिरगस कुटुंबाचेर तुजे आशिर्वाद घाल. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. Tuka beto
म्हज्या भाव भयणीनो आनी भुरग्यांनो आमी समेस्तांनी भेटोवचें हें बलिदान सर पदवेदा देवपाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. कनवळ्या बापा कालत्या दुलोप शेळयेक तुज्या भोव मोगाळ पुताक निश्चुऱ्यान आमी कुर्सार मारलो पूण ताणें मोगाण आपणाक मारूंक दिलो आनी देखून तुवें ताका मायमेन पुनः जिवंत केलोय. मोरा पर्यंत ताणें दाखयिल्ल्या मोगाचो यज्ञ आमी तुका भक्तेन समर्पितांव आनी ताचे बराबर आमकांय मोगाची जिवी बली कर म्हूण मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो सासनाक तो आमचो खरो यासाक निरंतरी भेटोवनचो हो जे याज्ञ ताणें घडून दवरलो आनी आमची सोडवण जडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटवणी केली आनी आपल्या उडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बली जावन भेटयली ताची कूड सेवन आमकां घटाय मेळटा. आमचे पासत बारयल्लें ताचें रगत पियोन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दाळबारां सांगाती तुज्या मायमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच तुम पवित्र आनी सगळे तुजेर आसतना तुका वाखाणटा कित्याक तुजें तांव जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपणूक जाता. उदेंतान आसता ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एका आशा परसा तूं जमयता साय. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समर्पूंची. तेच परें जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स
नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. Bawarta good pergatuya. बापा आमच्या सोडून पास तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या आनंदभरीतपणा जिवंतपणाचो आनी सर्गा चडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियान आपल्या मरणान आमकां तुजी सगा जोडल्या तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजी दयाळ दीस घाल आनी तुज्या पुताच्या कुडीन रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटिल्लें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगवंत हांव पारमरयेच्या तुज्या भगवंत दर दुतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विंचून काडिल्ल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता. बापा हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुजे साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पबी सभेच्या समेस्त गवळ्या आनी मण्याऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतिल्ले सगळे तुजे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पबीत सभेक बाबरतात आनी प्रितीमोगान तिर कर. तुजे हुजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कनवळ्या बापा संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मरण पावल्ल्या भावा भयणीक आनी तुजी इश्टगतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक माई पसान तुज्या रासांत घे. थंय आमी तुजी महिमा वगून सस्नाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं ताचे उद्देशीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन गावोया.
सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान एकतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर पातकांतली सुटाय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्यान जेजू क्रिस्ता तुमच्या आदरमतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे उक्षे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. माय मगसो गुट जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. पळया जेजू क्रिस्त आम्हा सर्वांच्या मोगान आपलेंच मांस आनी रगत आमकां जिविताचें खाण जावन दिता आनी प्रत्येक तरान ह्या ल्हान भुरग्यांक पयले फावटी जेजू तांच्या काळजांत दिता. ह्या सोम्याच्या जेवणाका पयल्यान आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुमचे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त कूड रगत म्हाका Get lost,
सोडा कित्याक देवाचे रास्तांचे
रुपाक काल सांत आसल्या स्वादीक जेजू आमी तुका अर्गां दिताव तुज्या पवित्र येण्या वरवीं आमी दादोशी जाल्या मोगाला जेजू ल्हाना भुरग्यांक तुवें लागीं आपयले आनी तांचे जावन आसा सर्गींचे रास म्हणून तुवें म्हळें. आज आमकां तुवें लागीं आपयले जेजू तुकाच आमकां पवित्र क्रिस्ता रुपी दिल्ल्यांक आमी अर्गां दिता. ह्या संवसारांत आमकां रसून शेकुणी माय बाप मोगाळ भाव भयणी जाणटी शिक्षकां शिक्षकी मोगाळ धर्मीक वडिलां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिताव. आवयच्या गर्भांतावन आज पर्यंत आमकां रसून आमकां सांबाळ्या खातीर तुका आमी अर्गां दिताव. आमच्या जिवितांत बरेपण करूंक कुमोग केल्ल्या सोमेस्तांचो उगडास काडटाव आनी काळजांत हांव तुका अर्गां दिताव. अर्गां तुका सोम्या जेजू होगलाक तुका सोम्या जेजू. प्रार्थुया. भोव मोगाळा बापा तुज्या भुरग्यांचेर तुजे दयाळ दीस घाल. पास्काच्या संभ्रमान तुज्या सासणी मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरल्याय तर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडरक्तान आमकां दिसान दीस पासून अविनाशी पुनर्जीवनपणान आत्म्या कुडी सयत जेजू बराबर आमकां महिमेवंत कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तकली बागावन देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. आमच्या मोगाळ बापान आपल्या एकल्या स्वताच्या पुनर्जीवंतपणा वरवीं तुमकां सोडवण दिली आनी आपलीं भुरगीं केली. तो आपलो आशिर्वाद तुमकां दिवन तो तुमची काळजां संतोशान भरूं. जेजून जोडलेल्या सोडवणे वरवीं बापान तुमकां पातकांतली सुटका दिली. ताच्या उदारपणाच्या देण्यान आमच्या जिविताचें दायज तुमकां मेळ्ळो. भावार्था वरवीं जेजू बराबर पवित्र स्नानान तुमी पुनर्जीवन जाल्यात. आतां तुमचें जिवीत सारकें नवें आनी पवित्र जावन जेजू बराबर सर्गार सासणाचें सुखाक तुमी पावो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडटा. हालेलुया हालेलुया. देवाचे व्हड उपकार. हालेलुया हालेलुया. अर्गां आनी ओबलाप त्रियेक देवाक आमचेर ओतुल्ल्या सर कुरपे शिवराक म्हज्या 13 जाणां सांगात्या तर्फेन काळजाच्या गुंडायेतावन उपकार बावडूंक कुशी व्हरता. आयचो सोबीत दीस फावो केल्ल्या धन्य देवाक जावन अर्गां. आमकां पयल्या कुंगाराक तयार करून आज पवित्र कुंगार दिल्ल्या विगार बापांक देव बरें करूं. आमकां क्रिस्ती कुटुंबान जम दिवन क्रिस्ती मौल्यांनी वागून आज क्रिस्ताक सेवंक तयार केल्ल्या आमच्या आवय बापायचो पदर मोदरणीचो आमी उपकार बावटाव. फाटल्या एका म्हयन्यांतावन जेजूक सेवंक तयार केल्ल्या दम भयणीचो आभार मानताव. आज मिसाच्या बलिदानान वांटेली जावन आमचे पासून मागल्ल्या तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं. देव बरो दीस दिवन तुमकां सर्वांक. गुड मॉर्निंग.
आज आमच्या ब्रिगेडीच्या 14 जाणां भुरग्यांनी पयलो कुमगार घेतला. भुरग्यां तशेंच तांच्या वडिलांक आमी अभिनंदन पाठयता. तांकां दोतोन शिकोवन तयार केल्ल्या सिस्टर प्रसन्न डिसोजा, बाप डेन्झिल लोबो, अपूर्बायन कोयर केल्ल्या मेल्विन पेरीस आनी ताच्या पंगडाक आमी काळजान ताव देव बरें करूं म्हणटा. हे फुडें भुरगीं सगळीं थँक्यू म्हणा बळे फुडें आनी जोर म्हणचे थँक्यू म्हूण सांगा. थँक्यू. त्या भुरग्यांच्या काळजान जेजू आयला. जेजू थंय मोग दाखोवन सदांच तुमच्या घरांनी आमोरी तेर्स दोतोन शिकयली मागणी म्हणजय. भुरग्यांनी शिकोवंक वडिलांनी उत्तेजन दिसय. पयलो कुमगार घेतलेल्या सर भुरग्यांचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. उबे रावया सगळे आमी. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं, तुमच्या सोवें प्रार्थुया सुमया जेजू क्रिस्ताच्या मनशा कुळाच्या सोडवणदारा तुझ्या मोगा पासत आनी तुझ्या मायेच्या मोरयेच्या दोंगराच्या बागेवंत आमकार मायेच्या मोगा पासत ही तुजीं भुरगीं व्हडा भक्तीन हें कोंत आनी बेंतीन घालतलीं. तुज्या उजव्या हातान तूं तीं पवित्र कर अशें तांच्या विनवणेन कुर्साच्या मोगान तांकां वांटोवंक आनी सांगातास कोट्या दुस्मनांतलें बाचाव जावन मरण पर्यंत तुज्या कुरपेन तीं तिरावून दी. जो जियेताय आनी रास करताय सासनाच्या ससनाक. आमेन. नमान मरये कुरपेन बरले समतुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ जगसूचे जेजू. भुरग्यांक आमी कोंत बेंतीण पवित्र पुस्तक आनी तांच्या नांवार स्थापलेल्यो सर्टिफिकेट आमी दितल्या भुरग्यांनी मुखार आमचे. You are my strength when I am weak. You are the treasure that I seek. You are my all in all. Seeking you as a precious jewel. Lord, to give up I'd be a fool. You are my all in all. Taking my sin, my cross, my shame, rising again, I bless your name.